बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. जो कोण जन्म दिवसाचे सून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता आणि आमी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. 50th बर्थडे आजच्या शिता सिंथिया क्लारा पिंटो मूडबिद्री, डिओन नरोना किन्नीगोळी, शिबा मारिया नाझरेत, शायलेट पिंटो ताने, वायलेट रोड्रिगस अग्रार बंटवाळ, विल्मा सांगतीस किन्नीगोळी. देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता तांच्या जिवितांत वरती अजापां विजमितां आसरी दैवी कुलरेत्र मंदिराद्वारे तांच्या जिवितांत देवान केल्यान देखून. अलोरा जोआना डेसा बज्जोडी, झेवियर विलियम आणि जुलियाना डिसोजा किरें, ग्रेसिया एंटनी पालगर मुंबई, सॅन्ड्रा सॅम्युएल. पेरेंट्स फंक्शन बऱ्या थरान जाल्ल्या पासत सॅन्ड्रा सॅम्युएल. देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. मॉरिस रुपेश फेर्नांडीसच्या जिविता पासत देवाक अर्घ आनी होकळाप दितात. रॉबर्ट फेर्नांडीस नाळा. फॉर द गिफ्ट ऑफ खुशी आणि काव्या कॅनडा टाउन, हेलेन डी अल्मेडा. सान जोसेच्या मानाक युफिन फेर्नांडीस बिजे. पाद्रे पियोच्या मानाक युफिन फेर्नांडीस बिजे. एडबर्ग हॅन्सी डिसोजा जर्मनी. प्रवीण सिक्वेरा फेरार. विद्या अनिल डेसा शंकरपुरा. तेरेसा सिक्वेरा पेरमुदे. कार्मिन मिनेजस बळकुंजे. जॉयल मिनेजस पांगळा. विनय शोभा फेर्नांडीस मुदरंगडी. कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारलेल्या पासत, मरणांतीक पिडेंतले देवान गुण केल्ल्या पासत, मरची आसली आपणाची आवय बरी जावन घरा येयल्ल्या पासत, बापूय पिडेंत आसलो, सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी गर्भाची सर्जरी आसली बऱ्या तरान जावंक देवान फोव केल्ल्या पासत लिवर ट्रान्सप्लांट करूंक आसा. ते येदोळ पर्यंत ताचे सगळे तयारी आनी सगळी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत परगांव वचोंक साध्य जाल्ल्या पासत, थंयसर भुरग्यांक परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, काम नातले हांगासर म्हाका सांगल्या उपरांत काम मेळ्ळेल्या पासत सबार जाणांनी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिल्या. बरी सैरीक जाल्ल्या पासत सबार जाणांनी देवाक अर्घ आनी होकळाप दिल्यांत. आनी भुरग्यांचे देणे नातल्यांक सबार जाणांक भुरग्यांचे देणे मेळ्ळेल्या पासत आनी लंग्सांच पिडा येवन म्हणजे न्युमोनिया जावन मरच्या परिस्थितीत असल्या देवान अजापांनी गुण केल्ल्या पासत. दोवा बैला मध्ये असलं मनस्ताप पयसरून आतां ती आतां माया मोगान एकवटान जिवन आसा देखून वय भुरगो एकलो सांगले आयकनातलो आडवटेन गेलो पाटी आयिल्ल्या पासत आनी भुरग्यांनी मोबायलची वायट सवय सोडूंक दैवी कलरितमंदिराच्या आराधनाद्वारे आनी मिसाच्या बलिदानाद्वारे साध्य जाल्ल्या पासत तांच्या घरांत सदांय ती आराधना आनी मिसाचें बलिदान तांच्या टीव्हीर घालून भुरग्यांनी आयकाशें केल्लें. ताचे उपरांत जायते बरेपण कुटुंबांत आयिल्ल्या पासत आनी वायटाच्या दुश्ट पाताळच्या आनी यमकणाच्या सैतानाच्या सक्तींतल्या तांकां देवान सुटका दिल्ल्या पासत ती देवाक अर्घ आनी होकळाप दिता. देखून आमी म्हणया अर्घ आनी होकळाप तुका समया जेजू. आता आमी विविध देसां बसत मागया मागोंक आमकां उलो दिला लॉरेन्स मास्कारेनास, तशेंच विनोद फेर्नांडीस डिसोजा गेल्या कुटुंबांत वय बॅड थ्रोट ताळो दूख आसलो आनी तशेंच ताप आसलो. मेरी डिसोजाचो देवान वय ताणें गुण करच्या पासत. मर्लिन डिसोजा हॅविंग exhastosis bone, Lord Jesus Christ heal her from this problem, bless her with good health and happiness. To get wisdom and knowledge for all children in the family, Marceline D'Souza Ajekar. Completion of PhD of Avila Pinto, Marceline D'Souza Ajekar. Healing of boil on the forehead of Wilma D'Souza Ajekar. Sessions to get a permanent residence in Canada for Rupesh Fernandez. नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड हांच्या विशयी त्या सांगपासून म्हाका उलो दिला. सेकंड PUC एग्जाम बरयता निशेल रश्विन स्लायनल हांच्या पासत आमी मागया सर PUC परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत 10वी परीक्षा बरोवच्या भुरग्यां पासत परीक्षा बरोवच्या सर भुरग्यां पासत ही आमी विशेष स्तरान मागया. स्पेशल इंटेन्शन गॉडविन आनी गिनीता सुरतकल, सोफिया पिंटो, तशेंच स्टेल्ला डिमेल्लो आनी स्टेफानिया डिसोजा पेरमुदे, ग्लॅनी डिमेल्लो पेरमुदे, जोकिम रेबेल्लो,
हाच्या विशयी त्या सांगा खातीर मागोवंक उलो दिला. आमी सांगाता मेळोन मागया. तशेंच बरी भलायकी मेळचे पासत वारेन रुहान डिमेल्लो आबुधाबी, ग्लोरिया फेर्नांडीस हाँगकाँग ह्या सर त्या सांग बसो सांगाता मेळोन आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या सर मालकड्यांच्या आत्म्याच्या त्या सांग बसत मागया. तांच्या आत्म्याच्या सलवासां पासत जोकीम रेबेल्लो, सोल्स इन पर्गेटरी पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस मँगलोरू. 3rd डेथ एनिवर्सरी ऑफ जेकब डिसोजा. 7th मंथ्स मायंड मास. आल्बन रॉबर्ट नॉर्बर्ट फेर्नांडीस गोवा. पाउलिन आनी लॉरेन्स डिसोजा, लूसी डिकोस्टा, लिली आनी इर्विन अंद्रादे, पीटर मेंडोन्सा ऑर्लेम मालाड, थॉमस पियाद मस्करेनास माला ईस्ट, जोसेफ डिसोजा आनी तेरेसा आनी जोसेफ पिरेरा, सिमाव मिनेजस, कार्मेलिन आनी जुलियान फेर्नांडीस. पिंटो केल्या कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता युफिन फेर्नांडीस विजय. पीटर मस्करेनास ब्रह्मावर, सॉसी डिसोजा आनी मॅक डिसोजा मँगलोरू, जुलियट डिसोजा आनी रॉकी डिसोजा मँगलोरू. पीटर मोंतेरो सुरतकाल, इमानुएल आनी मेरी नोरोना किन्निगोळी. सोल्स इन पर्गेटरी उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट. देवादेनी इमानुएल फेर्नांडीस सालिगांव गोवा. ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोती समाधानेन ती विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. Spiritan borom aidam भेटोंक सोम्या हे बलिदान बांधवपणाच्या स्वादिकेक वळखान जमल्या वरसून तुका येवं परतान. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकपट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तदाय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयची देवस्तुती आमकां जेजू बरी जावं, देवाच्या काळजा सारकी आमी जावंक आपोवन दिता. प्रतीतरान पयल्या वचपान दावीद राया विशयंत आमी आयकता. ताका म्हणटात देवाच्या काळजा सारको. A man after the heart of God. आनी तेंच आमकां आयच्या वांजेलांत तो संदेश आनी दुसऱ्या वचपान ती सुमी आमकां आपयता, सुमी आपोवन दिता. मात्र न्ही, ताचे बरी जावंक आमकां कृपाय दिता. सर आमी आज हांगासर आयल्या, आमची एक आशा आनी ती वर्ती आमी जेजू बरी जाय जाय. एक घडी बोर आमचे दोळे आमी धांपया. क्लोज आवर आयज. ह्या बलिदानांत जेजूची कृपा आमी मागया. आमचे सखी आमच्या प्रयत्नान आमच्या कुशेन आमी देवा बरी जावंक जायना. आमी देवा तावन एकामेका तावन पयस वता, पूण सुमी आमकां कृपा दिता आनी ही कृपा ह्या बलिदानांत तो आमकां दिता. ताचें उतर दिता, ताचें मास रगत दिता आनी आमकां ताची बरी तो करता. रेकडी बोर आमची बदकां वळखुया. सबार पोटी आमी आमचीच खुशी केल्या. आमी देवाक खुशी करच्या बदलाक हेरांक आमी खुशी केल्ली आसा. तर आमचेर एक ल्हान व्हड पदकां वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बक्षणे मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पदकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट अथारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सांगवार बरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावांक भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पावर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुम्या काकुळट
समर्पण करूया. प्रत्येक तरान आमच्या गवळ्या आपसाहेबा खातीर आमी मागया. जेजूच्या काळजा सारको हे गवळी आमचो आज अस्कत वा पिडेंत आसा स्वस्थ तसो बरो गवळी ताका बरें करूं, सुडका दिवं, भलायकी दिवं मागया. सर पदवीदारा देवा आमच्या बापा, तुजी सानवाय आनी तुजो मोग नियाळून तुजी खुशी आमी जाणा जावंक पावो. हे बरी उतरांनी तशें करण्यानी तुका मानता तेंच करूंक तुज्या काळजा सारके आमी जावंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता येशू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. साऊल उठलो आणि इस्रायेलाच्या 3000 विंचून काडलेल्या मनशा सवे जिपाच्या अरण्यांत दाविदाक सोदूंक भायर सरलो. दावीद आणि अभिशाई रातच्या वेळार साऊलाच्या सैन्याशी गेले आणि साऊल शिबिरांत न्हिदोन आसलेलो तांणी पळयलो. ताचो बालो ताचे तकले लागीं धरणीक तोपोवन दवरलेलो आनी आपनेर आनी सैनीक ताचे भोंवतणी न्हिदोन आसले. अभिशायन दाविदाक म्हळें, आज सरेस्परान तुज्या दुस्मानाक तुज्या हातांत घाला. हांव ताका आतां भाल्याच्या एकाच मारान धरणीक किळयता. हांवें ताका 2 फावटी मारची गरज पडची ना. पूण दाविदान अभिशायक म्हळें, ताका मारी नाका.
कित्याक सरेस्पराच्या अभिशक्तेचेर हात उबारतल्याक ख्यास्त मेळनासता वसत दाविदान सावलाच्या तकले लागीं आसलेलो बालो आनी उदकाचो कळसो घेतलो आनी ते थंयचे गेले. कोणेंच हें पळयलें ना वा कोणाकच हें कळीत जालें ना वा कोणूच जागो जालो ना कित्याक ते न्हिदोवन आसले. सरेस्परान धाडिल्ली गाढ न्हीद तांचेर आयिल्ली. दावीद उतरून पेले कुशीक गेलो आनी पयसल्या एका दोंगराच्या शिखराचेर उबो रावलो. तांचे मदें व्हड अंतर आसलें. दाविदान जाप दिली, हांगा आसा रायाचो बालो. तरणाट्या मदलो कोणी एकलो येवन तो व्हरूं. सरेस्पर हर एकल्याक ताच्या नित्यवणपणाचें आनी विश्वासीपणाचें फळ दिता. कित्याक सरेस्परान तुका आज म्हज्या हातांत घालो पूण सरेस्पराच्या अभिशक्ताचेर हांवें म्हजो हात उबारलो ना. देवाचें उतर सर्वेस्पर सगळोस कणबळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळोस कणबळो आनी दयाळ. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी. जिवा म्हज्या ताचें पवित्र नांव नावाड. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक हरसी आनी ताचे सर्व उपकार केदींच विसरो नाका. सर्वेस्पर सगळोस कणबळो आनी तोस सर्व तुझे अपराध भोगशिता. सकड पिडांक वखद दिता. फोडांतलो तुजो जीव तो राखता. मोग आनी दया म्हणटा तसल्या फुलांच्या मुकुटान तुका नेटयता. सगळोस कणबळो आनी दयाळ. सोमी दयाळ आनी मोगाळ. ताची काकुळट अपरिमीत आनी रागार जावंक निदान. आमच्या पातकाक फावो त्या मापान तो शिक्षा लायना. आमच्या गुन्या वांग फावो ते फारीकपण तो घेना. सर्वेस्पर सगळोस कणबळो आनी दयाळ. सर्वेस्पर सगळोस कणबळो आनी दयाळ. सांत पावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, पवित्र पुस्तक म्हणटा पयलो मनीस आदाम एक जिवी जालो, पूण निमाणो आदाम जिवीत दिता तो आत्मो जालो. तरी पूण हें चिंतून पळया, आत्मीक कूड पयली न्ही, प्राकृतीक कूड पयली जाल्ली आनी उपरांत आत्मीक. पयलो मनीस भुमीचो, धरणीचे धुळीचो केल्लो. दुसरी मनीस सर्गींत जावन आयलो. हें भुमीची जावन आसली धरणीचे धुळीचो केल्ल्या मनशा बरी. सर्गींची जावन आसलेली सर्गार्तावन आयलेल्या मनशा बरी. जशें भुमीतावन केल्ल्या मनशाचें सारकें आमकां आसा, तशें सर्गींतावन आयलेल्याचेंय सारकें आमकां आसतलें. देवाचें उतर हें.
देवाचे उपकार. हांव तुमकां दिता म्हणटा समी जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमच्या सोवे आसू. लुका परमने जेसू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. पूण म्हाका कान दितल्या तुमकां हांव सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमची निंदा करतल्या पासत मागा, तुका एका पोल्यार मारतल्याक दुसरोय पोलो दाखय, तुजो शेलो कान व्हरतल्याक तुजो दोगलोय व्हरूंक आडायनाका, तुजे लागचें विसारतल्या हरी एकल्याक दी, आनी तुजें म्हूण कितें आसा तें कोणीय कान व्हरीत जाल्यार ताचे लागचें फाटीं विसारिनाका. हेरांनी तुमचे थंय कशें सला जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय सला. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत. पातकी तशें करतात न्हय. जांचे कडचें पाटी मेळटलें म्हण तुमकां बरवोसो आसा तांकां मात्र तुमी उसणें दिवचें जाल्यार तातूंत तुमकां कितें पूण मेळत. आपणें दिल्लें तितलेंच आपणाक पाटी मेळटलें म्हूण चिंतून पातकी एकामेका उसणें दितात. पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तांकां बरें करा, पाटी घेवची आशा नासता उसणें दिया. तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची. कित्याक तो अनुपकारी आनी खोट्यांतय दयाळ. देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जाया. हेरांची जडती करिनाकात आनी तुमची जडती जावची ना. हेरांचेर अपराधी म्हूण फैसाल दिनाकात आनी तुमचेर अपराधी म्हूण फैसाल जावचें ना. हेरांक बक्षिया आनी तुमकांय बक्षाने मेळटलें. हेरांक दिया आनी तुमकांय दितले. बरत्या मापान दांबून हालोवन आनी बरोवन ओमतशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. देवाचे उतर हे वाकनी तुका क्रिस्ता. आमी देवा बरी ताच्या काळजा बरी काळजा सारखे आमी जायजय तें आपोवने. ह्या खातीर देव आमकां कृपा दिता. लुकास एवांजेल अवस्वर 6:30 आनी 16 आयच्या वाचपांत वांजेलांत आमी आयकलें
कितें बरयलां लूक चॅप्टर 6:36 देखून जसो तुमचो बाप दयाळ जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया तुम्ही दयाळ जाया म्हणया एक कोणी म्हणया गट्ट म्हणया म्हज्या बरोबर म्हणा जसो आमचो बाप दयाळ जसो आमचो बाप दयाळ तशे आमी दयाळ जावया तशे आमी दयाळ जावया गट्ट व्हडल्यान म्हणा ते सैतनाक ऐकूचे न्ही ताणें वचपाचें नाजाल्यार तो धरून रावता आमकां सांगा आनी बडी जसो आमचो देव दयाळ जसो आमचो देव दयाळ तशे आमी दयाळ जावया तशे आमी दयाळ जावया उदार मनाची जावया उदार मनाची जावया आमी कणवळी जावया कणबळी जावया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज आमी देवाच्या काळजा सारकी देवा बरी जावंचे म्हळ्यार कशें मोगाळ भवानी म्हणी आमी मागणें केल्यार जालें तुमी मागणें करतात वय गी खंयचे मागणें जेजू बरी जायचे म्हणून एक मागणें आसा खंयचे मागणें गोतू ना तें आमी जुनांत वा करता न्ही गे खंयचे जेजू बळ्या तुमकां गोत्तू ना म्हणून न्ही गोत्ता जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या खड काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या खड काळीज म्हजे तुझ्या काळजा सारखे जेजू बरी जावचें जेजूचें काळीज ससलें मोवाळ मोगाळ पापसाहेब आसचो अस्वस्थ आसता ताणें म्हणलें आनी 2015 एक बरें वर्स दिल्लें काकुळतीचें वर्स सकडां प्रास चड देव दयाळ आनी काकुळदार आनी आज किर्तनांत आमी गायलें सर्वेस फॉर सगळोस कनवळो आनी तांणी दुसरे तो ट्यून काडलो हांवें तो प्रॅक्टीस करून ना रेजलो तो म्हजो दुसरो पूण विशय तोच सर्वेस फॉर सगळोस कनवळो आनी दयाळ तर आज आमी देवा बरी ताच्या काळजा सारकी जावंचे म्हळ्यार मागणें केल्यार पावना पूण मागणें करीचे मागणें करिनासतना जायना पयलें मागणें करचें आनी त्या मागण्यान आमकां देव कृपा दिता आज ह्या बलिदानान आमकां कृपा दितलो आज तुमच्या सगळ्या दिसाच्या रितीन तुमकां कृपा मेळटा आमी देवा बरी जावंक जाता जायना म्हणून न्ही जायना जाल्यार देव आमकां सांगिना देखून देवान म्हळें तसो दयाळ तशें तुमी दयाळ जाया देवा बरी ताच्या काळजा सारकी आनी हे कडेन मातेव सुवांजला 5:40 आनी 8 वळ थंय दुसऱ्यांत बरयलां दयाळ न्ही लूक दयाळ म्हणटा मातेव काले म्हणटा मातेव तर तुमचो सर्गीचो बाप सोर बरो कोंकणीन बरो म्हणा इंग्लिशान कालें बरयलां कोणाक गोत्ता गी जसो you be perfect as your heavenly father is perfect म्हळ्यार कालें संपूर्ण देवा बरी बरी वा संपूर्ण जाया थंय मातेव बी परफेक्ट संपूर्ण बरो जाया म्हणटा देवा बरी आज देवा बरी बरें जावंक जाय म्हळ्यार मागणें करी जाय मागणें करना जाल्यार जायना मागणें केल्यार कृपा आमच्यानच आमकां बरी जावंक जायना हांगासर कोणी बरी आसात गी हात वयर करा कशें एकलीच हात वयर केले दोनी हात वयर आले म्हण न्ही आमच्यान आमकां बरी जावंक जायना देखून आमकां कृपा जाय देखून आमी मागचें पूण आमकां बरी जावंक जाता दयाळ जावंक जाता आनी किर्तनांत आज कितें जायलें तशें जावयेत तें देवाच्या आदारान कृपेन आमी मेट काडल्यार देखून आमकां एक निदर्शन आसा आज एग्जाम्पल पयल्या वचपान कोणाचें निदर्शन दावीद राय ताका म्हणटा बरो 40 वर्सां राजवट ताचे बरी कोणी ना बायबलान ताचे विशय मात्र सांगला कसलो राय सामुएलाचें पयलें पत्र काडा 1 Samuel chapter 13 verse 14 सामुएलाचें पयलें पत्रावस्वर 13-14 वळ दावीद रायाक विशय ऐका कालें बरयलां पळया आनी आसतान विसरू नाका ताचे विशय मात्र आनी कोणा विशय ती सांगोना बायबलान दावीद राय तो बरो जालो जाल्यार तो देवाच्या दयाळ वा देवा बरी जालो काळजा सर कालें बरयलां थंयसर 1 Samuel chapter 13 verse 14 कालें बरयलां पूण आतां तुजें राज्य तकचें ना
तुझे राज तक्षेना तक्षेना सर्वेस्परान आपणाक मनवता त्या एका मनशाक सोदून काढला सर्वेस्परान आपणाक मनवता त्या एका मनशाक सोदून काढला आणि ताका आपले परजेचो फुडारी केला ताका आपल्या परजेचो फुडारी केला आपणाक मानता आपणाच्या काळजा सारको मागीर कित्याक सर्वेस्परान तुका फरमायले ते तुवें पाळूंक नाय तुवें पाळूंक नाय फरमायलें पाळूंक नाय ना फरमायलें पाळूंक नाय आसून पूण विशय तो देवाच्या काळजा सारको इंग्लिशान म्हणटात मॅन आफ्टर गॉड्स हार्ट म्हाका सांगा दावीद रायाची विशेशता ती म्हाका सांगा दावीद रायाक राई जावंक जाय आसलें गी ना तो राव जावंक सोदिना तो बोकऱ्यांक सरयतालो खंय बोकऱ्यांक सरयतना कालें करतालो तो कालें करतालो तो ताचें मन काळीज देवाचेर आसलें दावीद राय देवाक सोदतालो देखून देवाच्या काळजा सारकी म्हळ्यार आमी देवाक सोदचें सीक गॉड इन एवरीथिंग हर एका संगतीन देवाक सोदचें हर एका संगतीन देवाक मानता तशें आमी करचें मागचें मागण्यांक कुरपा कान घेवन तशें करचें आमच्यान जायना आमी अस्कत आयच्या दुसऱ्या वाचपान पळया दोन सैमा आसात आमी अस्कत सैमा भुमीचे आनी सर्गींचे वैगी आमी आमच्याच काळजा प्रकार केल्यार सूख जाता असू जना तांचेंत काळीज तांचेंत मन तांकां जाय जाल्ले बरी करतात आमी आमचें काळीज मन आयकोंक गेल्यार आमचें काळीज मन आमकां ओडता देवातान पयस करता पळया आमच्या काळजान पूण थंयसर आमी देवाची कृपा मागली आमचें मन काळीज देवाक काल केलें दावीद राया बरी टू सीक गॉड ही सॉट आफ्टर द लॉर्ड तो बोकऱ्यांक सरयता पूण ताचें मन बोकऱ्यांचेर ना देवाचेर देखून दावीदाची किर्तनां तुमी जाणात कितलीं किर्तनां आसात दावीदाची वय की न्ही तांणी किर्तनां खंय रचल्लीं बाबान म्हळें बोकऱ्यांक सरयतला प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया दावीद राय किर्तनां कित्याक ताचें मन काळी सदां देवाचेर दुसऱ्यांचेर ना ताचेर आई जावंक ताका नाका आमकां पळय व्हड जावंक जाय आमकां बरें म्हणाचें सगळ्यांनी आमकां हें जाय संवसारांत स्थान आमी हेरांक खुशी करचें मस्तपडी आमी हेरांक भियेता आमी भियेचे कोणाक दावीद राय कोणाक भियेतालो देवाक मात्र फियर ऑफ गॉड म्हळ्यार जालें देखून देवाची भिरांत जाणवायेचें मूळ सिरागसो ग्रंथ देखून दावीद राय देवाक मात देवाचें बें बोरें ते आमकां देवातान पयस करना देवाचें बें आमकां देवाक लागीं करता आमी देवाक लागीं सरता देखून मग भवानी म्हणी आमचें मन काळीज आमी पातयेवंक गेल्यार ते मन काळीज परवटेड म्हणटात जेरेमिया कृपावदस ग्रंथ 6:17 आनी 10 वळ पळया आमचें काळीज कसलें मनुष्याचें काळीज कपटी ते बरें करूंक जायना आज आमी चिंतूंक पुरो आमी बरें करता नो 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 आमी कोणायकी आमच्या सक्तेन आमी भुमी बरी या आमच्या मनशा सैमार जियेल्यार जायना देखून आमचे मनशा सैम आमी दामोवंक आसा देखून देवाची कृपा जाय देखून देवा बरी जायचे कितें म्हणटा थंयसर जेरेमिया प्रवक्त्याचो ग्रंथावसर 17:9 आनी 10 वळ दुसऱ्या सर वस्तूं प्रास मनशाचें काळीज आतां तुमच्या काळजाचेर हात दोन पळया हार्ट अटॅक जाता ना जाल्यार थंयसर प्रेज द लॉर्ड होय हार्ट अटॅक कित्याक तें कालें आसता तें कालें म्हळ्यार तें देवा तें ना जाल्यार कृपा ना जाल्यार तें देवा बरी करूंक जायना आज मागणें म्हळ्यार कालें आमचें मन काळीज देवाक काल करचें देखून काळजाचेर हात दवर आमचें काळीज इल्लें देवा बरी जाता की दावीद राय एक आमकां एग्जाम्पल आज दावीद राय पळया तो देवाकच सोदतालो दुसरें कांय ना राय जावंक नाका ताका पूण ताका देवान राय केलो म्हज्या काळजा सारको हांव राय करता मॅन आफ्टर गॉड्स हार्ट देखून तो
देवाक मानता तशें देवाची खुशी मात्र करता ताची खुशी करना. आज पहिल्या वाचपान पळया, पहिल्या वाचपांत आज पहिल्या वाचपान सांगलें साऊल आनी दावीद दोग जण. साऊल पयले मागीर दावीद. साऊल कालें करता मोसोरू. तो देवा बरी न्ही, देवाच्या काळजा बरी न्ही, देखून साऊलाक देवान काडलो, राईपणांतलो काडलो, अविधेय जालो, देखून साऊलाक काडलो. साऊल कालें करता आतां दावीदाचेर मोसोर करता, दावीदाक जिवेशी मारूंक वेता. पूण देवान कालें केलें, देवान साऊलाक दावीदाच्या हातान घालें. आयचे पयलें वाचा. पूण दावीद कालें करता आयच्या वाचपान निमाणी ओळ वाचा 1 Samuel chapter 26-23. सामुएलाचें पयलें पुस्तक आवसवर 20-3 ओळ, अध्याय 20-3. दावीद पळया, देवान साऊलाक दावीदाच्या हातान घालो, पूण साऊलाक दावीदाक लगड घालूंक जाय, पूण देव कालें करता ताकाच साऊलाक दावीदाच्या हातान घालता, पूण दावीद ताची खुशी करना. दावीद कालें करता पळया, सर्वेस्पर हर एकल्याक ताच्या नितीवंतपणाचे आणि विश्वासीपणाचे फळ दिता. फळ दिता. सर्वेस्पर हर एकल्याक नितीवंतपणाचे विश्वासपणाचे फळ दिता. देखून हांव म्हाका जाय जाल्ले बरी करिना, हांव मनशा सैमार प्रकार करिना, म्हजी खुशी करिना, हांव हांगासर कालें करता नितीवंतपण विश्वास फळ दिता देव. देखून देवाचेर दिश्ट आसा ताका, देवाचेर ताचें मन काळीज आसा. कालें म्हणटा तो मुखार, कित्याक सर्वेस्परान तुका आज म्हज्या हातान घालो, पूण सर्वेस्पराच्या अभिषेक पूण सर्वेस्पराच्या अभिषेक्ताक हांवें म्हजो हात उबारलो ना. हांवें म्हजो हात उबारूंक ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. कितलीं जाणां आमी देवाच्या काळजा सारकी, त्या दाळा मात्र देवाची खुशी आमकां कळटा. देखून ह्या संवसारान देवाची खुशी करी जे मन काळीज देवाचेर. देवा बरी जायचे निमाणे. आज चड वेळ ना, हांव वांजेलाक वता. पयल्या वाचप जालें, हेच्या दुसऱ्या वाचपान हें सगळें आमी पळयलें. आज विशय आमी देवा बरी, ताच्या काळजा बरी जायचे. मागिना जाल्यार जायना. यू हॅव टू प्रे. मागीचे देवाचें उतर नियाळीचे. मागण्यांक कुरपा मेळटा, तर त्या कुरपेन आमी बरी जावयेत. देवा बरी, ताच्या काळजा बरी, दयाळ, बरी संपूर्ण जावंक जायना जाल्यार इल्लें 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 आमी देवा बरी जायचे. आज तुका पळोवन देवाची वळख मेळाचे हेरांक. तुका पळोवन तूं न्हिदलाय जाल्यार जाता. आज तुका पळोवन तुजें जिवीत पळोवन देवाक वळखचें. यू आर गॉड्स कालें म्हणटा हितून ते क्रिस्त आनी एक. सो देखून तुका क्रिस्ताची वळख तुका पळोवन आज तूं कशें उलयताय, कशें चिंताय, तुजें मन काळीज कशें देवाक खाल करताय. देखून आज वांजेलान हांव 3 संगती मात्र काडटा. देवा बरी जायचे, तर देवाचें उतर, त्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदिचें. हाका म्हणटात पंचलायन्स. आयच्या वांजेलांतल्यो 3 पंचलायन जावन आसा. एक, आमी देवा बरी मोग करचो. देवा बरी करीचे. आमकां जाय जाल्ले बरी न्हय, आमी थोडे पडे आमचो मोग स्वार्थी काले म्हणी मेळटा म्हण. होय की ना? स्ट्रिंग अटॅच. आवय बापायन भुरग्यांचो मोग करचो, ती आमकां व्हड जाल्यार उपरांत प्राय जाताना पळयतात. कोण पळयता? नो नो. देवा बरी निस्वार्थी, तर देवाचो मोग ती कृपा आसल्या शिवाय जायना. सो देखून काले म्हणटा आयच्या वांजेलान लुकाचो वांजेला वचवर 6:32 ते 4 वळ. तुमी मोग करतल्यांचो मात मोग केल्यार पातकी करतात. तुमी तुमकां जाय जाल्यार मात उसणें दिल्यार कोणा कडेन मेळटा पळय तांकां मात उसणें दितात. नो, तशें पातकी करतात. ना, तुमचो मोग दुसरो जायचे. दुस्मनाचो मोग करा. 30:5 वळ वास पळय. 30:5 वळ वास. 35. पूण तुमी तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. दुस्मनाचो मोग करा. तांकां बरें करा. तांकां बरें करा. पाटी घेवची आशा नासता. पाटी दिवची आशा नासतना उसणें दिया. उसणें दिया. मागीर उदंड जावं पावतलो तुमचो प्रतिफळ उदंड जातलो. मागीर तुमी जातल्यात भुरगीं परमोन्नत देवाची. आमी कोणाची भुरगीं? देवाची भुरगीं. आनी देवा बरीची हेचे जाल्यार मागीचे. तो एक देवा बरी मोग करूंक आमी शिकाचे. दुसरें आनी एक पंचलायन.
Luke chapter 6:37 आयच्या वंजलान लुकास वंजला वसोर 6:30 आणि 7 वळ कितें बरयलां थंयसर हेरांची जडती करी नाकात जडती करी नाकात आणि तुमची जडती जावची ना तुमची जडती जायना देखून मोग करा जडती करनाकात मोग करा जडती करनाकात मदर तेरेसान म्हणलें काय काले म्हणलें कोणाय कुडा आसा ते काले म्हणलें मदर तेरेसा म्हणाली आमी जडती केल्यार मोग करूंक वेळ ना आज आमी जडती करता कोणाची आमची दुसऱ्यांची सगळ्यांची थोडीपणी सगळ्यांची आमची मात्र ना सो देखून जडती करनाका ती पंचलायन कोणाय विशयान काय वायट चिंती नाका तुका गुत्तू ना तो मनीस कित्याक तशें करता तुका घालें गुत्तू तो मनीस कित्याक तशें उलयता गुत्तू ना ताका मातसो कश्ट आसा जावं पुरो तो तसो वाडला जावं पुरो ताका गुत्तू ना देवाची उदरी गुत्तू ना जावं पुरो देवाची वळख ना जावं पुरो कोण वी डोंट नो देखून जडती करनाका मोग कर तर तुवें जडती केल्यार तुका मोग करूंक वेळ ना पूण तुवें मोग केल्यार जडती करूंक अवकाश ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दोन संगती जाल्यो तिसरे कालेंगरीचे तिसरे देवा बरी मोग कर देवा बरी जडती करिनासतना राव देव आमची जडती करताय केल्याय हे दोळ केल्या गे देवान ना न्ही एक दीस जडती करता काय पूण ताची जडती वेगळीच आमकां गोत्तू ना कशें करता आमचे बरी करना खंडीत करना आमचे बरी देव जडती करना ताची जडती दुसरीच ते आमकां कळीत ना आसूं दी पूण देवा बरी आमी जायचे देवा बरी आमी चिंतीचे चिंतल्यार पावना मागीचे मागोवन मागीर त्या कृपेन मेळटा कळीचे नाजाल्यार जायना तिसरे आता लुकास वंजला स्वर 6:20 आणि 7:30 वळ आता काले मरेला म्हाका कान दितेल्या म्हाका पूण म्हाका कान दितेल्या तुमकां हांव सांगता तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा मागीर तुमकां द्वेषितल्यांक बरें करा तुमकां शिरापतेल्यांक शिराप मागा तुमची निंदा काले म्हळ्यार शिरापतेल्यांक आशीर्वाद नाही हांवें इल्लें चेक केलें आयकतात गी म्हणून होय शिरापतेल्या आशीर्वाद मागा हांगासर कोण आसा कोण सांगूंक शकता आज तुमी शिराप मागोवनात हात वयर करा शिराप म्हळ्यार घाले देवाच्या समजुने विरोध उलोवचें आमी आमचेर आमकां राग येतना आमकां विराराय जातना हांवें मेल्यार बरें आसलें म्हूण सांगलां शिराप आमचे काजारी बेसान वा खंयच्याय बेसा विरोध आमी उलयले हांव जाल्यार चिंतया काजार जाल्ली हांव काल्या काजार जालो काजार जावन जालो तुका लागून हांव असो जाला तूं मेळ्ळ्या उपरांत पुरा गेला आमच्या बेसा विरोध आमी उलयला जाल्यार ते शिराप देवाच्या समजुने विरोध आमी कितें पागोर उबारल्यात कोस लावन गेलीजे सेकंड कोरिंथीयांचे दुसरे पत्र स्वर 10 आमी वाचया 5वी वळ वाचा कितें बरयलां पळया थंयसर स्ट्रॉंग होल्ड्स शिराप म्हळ्यार देवाच्या समजुने विरोध ताचे पातयेवच्या बदलान सैतानाच्यो फोटी पातयेवन आसा आनी आमचेर आमच्या बेसाचेर आमी शिराप मागल्यात तर तुमचो बेस तुमी आज आशिर्वादीत करूचे जेजू कडेन सांगिजे जेजू तुज्या नांवान म्हजें काजारी जिवीत ब्लेस कर आज तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिराप मागल्यात गी तुमकां आयकनातल्या वेळार तांकां सांगलां गे तुमी तूं बरकास जायनाय 3 कासांचो मात्ती गावन येतलोय पळय म्हाका आज रडयलय न्ही तुवें तुका तुजीं भुरगीं तुका न्ही आमचे इल्ले शिराप इल्ले पॉलिश्ड जाल्यात कित्याक म्हळ्यार आमकां आज देवाचें उतर कोत्ता रेतिरेक वता हांव शनिवाराचें आनी सकयल रेतिरेक आमी आज बरकास जायना 3 कासांचो तें बरें कांय म्हणना आमी बरीं न्ही तें बरें उतरां म्हणना आमी देवा बरीं जाता हांव इल्लें सो आमचो शिराप इल्लो गुणाव पॉलिश्ड काले कोत्ताय आमकां सोसूंक जायनातल्या वेळार आमी देवूच पळयता कोण पळयता म्हळ्यार देवा की हाडला देवी तुझे बरी म्हणून चिंताय न्ही देवाचे चिंता वेगळे देवाच्या काळजा मनासारखे आमी जायचे तो कृपा दिता त्या कृपेन आमी मेटां काडया देखून आज 3 विशय हांवें काडले वांजलांतले एक देवा बरी मोग करचो कश्ट
पूण करपा जाय, करपा मागा. आनी एक जडती करिना जावची. तिसरें बक्षूंची फ्री बरी न्हीद पडटा. पूण कोण बक्षिना पळय मागीर गुळयो काडून घेवची पडटा. न्हीदूच येना बक्षिना जाल्यार. देखून देवाच्या काळजा सारकी आमी जायचे. दावीद रायेक निदर्शन आमकां आस. देखून देव आमकां सगळ्या जिविताक आपयता. मगाळ भवानी बरी सर्वेस्पर सगळोच कणवळो आनी दयाळ. आज आमी जिवंत आसां तर सोम्यान आमकां बक्षिलां गिना, सोम्यान आमची दया केल्या गिना. तर आमी कितली दया करचे. आज एक घडी चिंता कितली दया केल्या तुजी आनी म्हजी. रास आमी आमच्या भावा भयणीची करूंक आसा. मागया एक घडी बोर दोळे दांपा, सगळ्यां दोळे दांपा. लेट्स क्लोज आवर आयज. आज कुलसगरांचे पत्रावचवर 3:12 ओळ म्हणटा, तुमी देवान मिसलेली पवित्र आनी ताका मोगाची एक दयाळाचें, कनवळाचें, दीनपणाचें, सुस्मिकायेचें, मोवळाचें काळीज आमकां आसा जाय. उबी रावया आमी आमच्या जाग्यांनी. आमच्या बावळताची उसारणी आमी करया. एका सेवाक सतमंता सर्वदयाळ बाप तो सर्गानी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसता सर्वस्तार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्पूत तो स्वर्गादी बापातावन जल्माला. देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवातावन उसरलो खरो देव. तो देवातावन जल्माला ताका रसूंक ना. बापाच्या सैवासो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासत आनी आमचे सोडवणे पासत सर्गांत थांब तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अवपार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासत पोंस पिलाताका ताका कुसार मारलो. ताणें कसमरान सोंसलें आनी ताका आनीके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो. सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसुबी करून वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचे राजवटकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता जाला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समाजर्गो नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलिक आनी धर्मदूतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता. पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मगाळ भाव भयणो आमचो देव आमचो मोग करता. ताचे बरी ताच्या काळजा सारकी आमी जावंक आमकां कृपा दिता. त्या समय आमकां पवडतान आमची मागणी आतां आमी समर्पण करया. बापा पवित्र सभेचे मुखेली जावन अशा सर बिस्पांनी याजकांनी आनी धार्मिकांनी तांचे ताब्यान दिल्ल्या लोकांतय कोणाय लागीं दुस्मानकाय दवरिनासतना हर एक व्यक्तीन दुस्मानाचो मोग करूंक प्रेरण जायशें कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या युवकरिस्ताच्या मेजबावरी जमलेल्या आमी सर्वांनी आयच्या दिसाचो संदेश दुस्मनाचो मोग करचे, तांकां बरें करचे आनी तांचे पासत मागचे. दिसपडत्या जिवितांत पाळूंक तुजी मजत लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एकडी बोर मावनपणी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया. सर आमची मागणी ते सवा सोम्याक आमी भेटोवया. तो सोमी बरो आमकांय बरी करता. ताची बरी आमी जावं, ताच्या काळजा सारकी आमी जावं. त्या बरी आमी मागोवंक जियोंक आमकां फावो करूंक, ताका साक्ष दिवंक आज प्रतीक तरान आमच्या गरजां खातीर मागतना राष्ट्रां खातीर फुडाऱ्यां खातीर मागया. खंय झगडीं झुजां आसात शांती समाधानान बदलू म्हणून. तशेंच आजच कत जाल्ल्यान देवातां ताच्या वोगातान पयस केल्ल्यान खंयच्या दरांनी बांदपासंद आशिल्ल्यान राग मसूर हगे फारीकपण घेवची येतल्यान सुमी सुटका दिवं. सुम्याची कृपा आमचे थंय आमच्या गरजांनी कुटुंबांनी वाडोवन दी. हे मागणे हांव करता त्या सुजापता जेजूचे नांवी. आमेन. Bapa
बापा तुका वेडयता क्रिस्ताचे कुडी हो बुडो बांदून बापा आमकां दी म्हण परता स्वीकार कर बापा हो बुडो बाय म्हज्या बाबा म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानता तसलें सावून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबात सर्वस्पर मानून घेऊ सर्वेस्परा तुका फावो तो मान दिवच्या ह्या पवित्र रितीन आमी वांटो घेता तुज्या नांवाचे महिमेक जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आमी तुका भेटोवंक आयल्या ताचे वरवीं सासणाचे सुख आमकां लाभय ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजा उबारुया सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया पळय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर ते जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निती सोने आमच्या फायद्यासो आपल्या पास्कच्या गुटा वरवीं अजापांचे अजाप ताणे केले पातकांतली आनी मरणांतली सोडोवन आमकां वर्तमान फावो केलो विंचून काडलेली कुळी याजाकी रासकूळ पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा परसा आमी जावंक पावल्या सर्व थंय आतां आमी तुजी कर्तृत्वां परगट करता कित्या काळोखांतली भायर काडून तुज्या विचित्र उसवडान तुवें आमकां आपयल्या देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं सर आनी संसार भरला तुज्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्गी तुका जय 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 सर्गी तुका जय बापा क्रिस्तू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण सत्संगच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसोत समर्पूंची तेसपरी चवान जातस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत ते वारवतले हे म्हज्या उडासाक करात
भावर्थसो गुट परगटुया सुन्याचे तुझे मरण आम्ही समरता तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटा तुझ्या येण्यात आम्ही कद्रेकता बापा जेजूच्या मरणास आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि व जिवित सोंड आणि सर्वची काल सुख समर्पिता तुझे मुखार येवंक तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुणारग सवतिल्या आमा समेसान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेस उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळे यासाकी वर्गा बराबर तिकाय प्रतिमगांत वाडे पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पळसळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची सुमया आनी जांचे खातीर आ समय हांगासर मागता तांची दया कर आमी मागता आमकां मरिया देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो निष्कळंक पती भगवान दमृता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष करून आमचो घडणार सारनोळ जुझेफ रेनार्ड मेड्स ब्लेसड मारिया हेलेना जोसेफा एसवडीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकांय फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास येसुतय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमी देवा बरी त्याच्या काळसा बरी जावच्याक ताची खुशी जाणा जावं त्या बरी आमी करच्याक समय आमकां कृपा दिता तरी एकडी बोर प्रत्येक फावटी आमचे दोळे धांपून आमकां समर्पण कर जे कितें आमकां जेजू तान पेल्या तान पयस करता सगळें भेटोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आतां आमी म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणे पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेशणेंतली देवसा दुस्मनाच्या पासांतली कती बेसारायंतली आमकां निवार दयकुणया जिवितां सुवस काय आमकां दी सर्गीचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रवशान तरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पतकांतली सुटय आनी सर आकंदांतली वाटय सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्हय हांगासर जर आशिल्ल्या आमच्या समेस्तांच्या पावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येताय रसवड सलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो एकमेकाक क्रिस्ताची शांती देवया देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणो पळया तुमी जेजू क्रिस्त बळ्या आनी कलत्या काळज असो
ताचे बरी जावंक आमकां मोग करूंक बोगसूंक सर्ती करिनासतना जियोंक कृपा दिता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती त्या शिळेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. तुज्या भितरेवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांनच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापचो, विसरूंक कोणाक जाय तो मीत नासलोलो. क्रिस्ताचो मोग तो कावणें तावून खुर्सा पर्यान मोग ताणें केलो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिलो. क्रिस्ताचो मोग तो. प्रार्थुया. विश्वासी देवा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें जेवण आमकां वाडून सर्गीचें सुख तूं आमकां बसायताय. ही तुजी बसावणी वेगी शेवटाक पावय म्हण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार दी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता. तुझे कृपे पडा रास तुझे पर